हालेलुया. आमच्या मदें कितल्या जाणांक ह्या रेतरी घेवन समाधान मेळ्ळां? समाधान मेळ्ळां? समाधान मेळ्ळी उबे रावा. समाधान मेळ्ळेली उबे रावा. संपूर्ण देवान म्हाका समाधान दिलां, संपूर्ण देवान म्हाका आपोडलां. Praise the Lord. सक्कड आमी ताळयो भेटून देवा कारखान येवया. हालेलुया, हालेलुया. आमी सक्कड उबे रावया आनी सांगाता मेळून गावया गीत 14. जेजूच्या त्या नांवान, जेजूच्या त्या नांवान वय आमकां जैत मेळटा. जेजूच्या नांवान सैतान पळन धांवता. Praise the Lord. कुबारया देवान आमकां सगळ्यांक आपोडल्या, ताच्या नांवान आमकां जैत दिलां आनी ह्या राती तें जैत आमी हांगा आचार सून ताच्या मुखार रावोंक आमकां कृपा दिल्या. सांगाता मेळोन आमी ताजी स्तुती आनी वाखाणी गावया. हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. Praise Jesus, glorify you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. व्हडा शब्दान हांगा येवन साक सांगलेले हर एकले भुरग्याचे कुटुंब आशिर्वादी जावं दी. देवाचें नांव तांच्या जिविता मुखान फरगट जावं दी. आतुबार स्तुती करचे हर एकल्याचेर आशिर्वाद देव येवं दी. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. ताळयो भेटून आमी देवा कारखान येवया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी सकळ बसया. मगाच्या भाव भयणीनो, आनी एक आमकां दुसरें हांवें सांगलें सत तुमकां सुटका दितलें. आज आमी राती सतां शिकोवंक येता हांव बायबलांतली. आनी एक सत सगळ्यांनी आमचेर अटॅक करचें. फर्स्ट अटॅक मोरी my. Praise the Lord. Hallelujah. ह्या मोरये मायन कितें केलां गी गोत्तू ना. Praise the Lord. जेजूक ह्या संवसारी हाडून दिल्ली सूख गी आपणाच्या पुताच्या सुवार्थेच्या त्या राखवणेच्या कामांत तिणें सांगात दिल्लो सूख गी. म्हज्या मतीक हांव एक फावटी उगडास आसा म्हाका, हांव त्या सेमिनारीन शिकतालो. एक फावटी बसार पॉयंट करतालो. हांव पॉयंट करतना म्हाका ल्हानतावन एक आतुराय आसली. हांव बायबल काण घेवन वाचतालो. धाकटी धाकटी ही थोडे बायबलाची पिंतुराच्यो काणयो बरो वाचतालो. आनी बसार पॉयंट सेमिनारीन हांव राजेक आयिल्लो. पॉयंट करता आसतना म्हज्या लागीं एकलो व्यक्ती बसून आसलो. तो व्यक्ती म्हाका इसार म्हणा लागलो परिचय करून. आमी सांगता बसल्यार वगेत बसना, कोणाची परिचय वळख करची. ताजी वळख हांवें केली. ताका हांवें सांगलें हांव सेमिनारीन शिकता पाद्र्याप जावंक. तो तक्षण म्हाका म्हणा लागलो, तुमी मोरये मायक आराधन करतात न्हय गी. Praise the Lord. Hallelujah. जेजू विशयान ती ना, देवा विशयान ना, डायरेक्ट मोरये विशयान. Praise the Lord. आनी मोरये विशयान म्हाका बारी मोग ल्हानता न्हू, कित्याक ती देवाची इंटरसेशन देवा कडेन करता. मोरयेच्या विशयान सांगचें जाल्यार साबार आसा. म्हजी आवय वाचून उरयल्ल्या मोरयेच्या मागण्याद्वारे आनी जेजूच्या जेजू वापरता मोरये विशेश जावन विनाती करता. ओ म्हाका म्हणा लागलो म्हज्या कडेन आर्ग्यू कर न्हय. साबार जाणांक एक पिडा आसा, आर्ग्युमेंट म्हणली पिडा. Praise the Lord. Hallelujah. म्हज्या कडेन आर्ग्युमेंट ना, आतांच्या दिसांनी एग्रीमेंट मात्र. Praise the Lord. Argument करून फायदो ना. ताकाच आमी पळयता गव्हर्मेंटांनी गांवांत कॉम्पिटिशन काडलां, कॉपरेशन दवरलां फॅक्टरींनी तांचे मदें. आमी केदाळा आर्ग्यू करूंक येता, आमी कितेंच शिकोवंक जायना. हो व्यक्ती म्हणा लागलो, ब्रदर तूं आतां तुजो एक फ्रेंड येता भायल्या गांवांत. ओके, ह्या गांवांत हांव एकलो फ्रेंड आयलो म्हजो, म्हाका ताणें एक गिफ्ट दिलें. जावं पुरो एक बूक ताणें म्हाका गिफ्ट दिलो. आर्ग्युमेंट पळय कशें करतात ते. आनी तो म्हाका म्हणा लागलो, हें गिफ्ट वडगी, तो तुजो फ्रेंड वडगी. Praise the Lord. Hallelujah. Immediately आमी कितें म्हणटा, म्हजो फ्रेंड. कितें फ्रेंड? आ तशेंच तो म्हणालो, देवान मोरी आमकां दिल्ली कितें गिफ्ट, तुमी तें गिफ्ट तूं व्हड करून हाडून गेला. Praise the Lord. Hallelujah. तक्षणा म्हज्या मती पळय आर्ग्युमेंट कशे दितात ते. साबार तांचे आर्ग्युमेंट आसात, एक न्हय, दोन न्हय, तीन न्हय, साबार आर्ग्युमेंट आसात. तक्षण हांवें सांगलें, म्हज्या फ्रेंडान दिल्लें गिफ्ट हांव व्हरून डस्टबिनांत काडून उडयना. Praise the Lord. हांव ते मेजार दवरता. कोणी आयल्यार सांगता हें म्हज्या फ्रेंडान दिल्लें. मोरये माय देवान दिल्लें गिफ्ट तुवें डस्टबिनान घालून जालां. हांवें आनीक डस्टबिनान घालूं ना, म्हाका घालूंक नाका. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज सबार जाणां मोरये वयर अटॅक करतात. आनी एक फावटी आमी पयण करतना एकलो एकलो पास्टर मेळा लागलो. तो म्हणा लागलो, आमी साबार जाण पाद्र्या बसले. हांव सांगता ताजे आर्ग्युमेंट भयंकर आसा. ते एकलो आहल्यार पुरो आर्ग्युमेंट करूंक बारी हुशार ते. तो पुरो सांगून निमाणे म्हणा लागलो, तुमी कतोलिक भायर येना जाल्यार तुमी सरकाक वचनात. वा वा वा, हाका पुरो गोत्ता आसा. हांवें विचारलें, मागीर खंय येता हांव? तुमी हेमकोंडाक येतात. हांवें म्हणलें आमी तेय मेळया. Praise the Lord. म्हाका हेमकोंडा धाडचो म्हणजे हो खंय येता. Praise the Lord. दुसऱ्यांक कितें आशेताय तेंचो तुका मेळटा. आमी मैसूर गांवांत रे एका कॅम्पाक गेल्ल्या. कॅम्पाक गेल्ल्या कडेन आमी हाडल्यांत रावन कॅम्प, एक डॅम बेंचे कॅम्प आसले आमकां. थंय जावन आमी सगळ्यांच्या घरा भेट दितल्या. एक घरा गेल्या आमी, ते प्रोटेस्टंटाचे घर, तांच्या घरा गेल्या. ती उदक विचारूंक गेल्या. आमी उदक दिलें, पुरो दिलें. ती आमकां सांगूंक लागली, तुमी मोरी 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 म्हूण न्हू, मोरयेक तुमी व्हरतो आराधन करतात. तांकां मान कितें आराधन कितें गुत्तुना, आराधन करतात. मोरयेक आनी म्हाका कितें डिफरन्स? तिणें एका भुरग्याक जल्म दिला, हांवें 7 जाणां भुरग्यांक जल्म दिला. Praise the Lord. हांवें सांगलें, बाये तेंचो डिफरन्स. Praise the Lord. तुजे ते अंकार आसा, तिजे ते अंकार नातलो. Praise the Lord. Hallelujah. सबार जाणांक, सबार जाणांक कितें म्हणचें, हें तांती पळयलां मग तुमी, तांतयेचें कर्ल पील भायर कर्ल घाल्याक. Praise the Lord. आनी जेजू भायर आयला, चडवंदार मेळ्ळा, कर्ल घाल्याक. एक पास्टराच्या घरा गेलो, ताजी आवय सरली. हांवें ताका सांगलें, कर्ल मेला न्ही, तूं घाल्यार रडटाय. Praise the Lord. Hallelujah. मनीस चिंतिना, कितें आमी सांगता तें आमी करिना. ताकाच पवित्र सल्लो सांगता, मोरये माय वयर हांव चिंता, हांकां कितें द्वेश? तिणें कितें केलां? तिणें पुता कडेन विनंती करची सूख गी. बायबलान तिच्या विशयान कितलें बरोवन आसा, तुमी कितले वाचल्यार पावना तितलें बरोवन आसा बायबलांत. सगळे सुवार्थेंत तिची पात्र व्हडलें जावन आसा. आज साबार जाण चिंतूंक पुरो, पवित्र कतोलीक सभेंत केदाळा ह्या आल्तरेर मोरयेची इमाज दोन आराधन केल्लें ना. Praise the Lord. हांगा आराधन करते आसा आमी कोणाक? देवकारिस्तीक, जेजूक, बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. तांकां मात्र आराधन. निजा देवाक मान दी, देवाक मात्र आराधन. पूण सूख समजणी, सूख मती दसोन साबार जाणांनी जावंक पुरो. थोडे बोटी आमचे काले म्हणटा ब्लायंड फेथ या over faith. Praise the Lord. Hallelujah. ते तांकां तशें दिसोंक पुरो. पूण पवित्र सल्ल्यान मोरया ह्या व्यक्तीक कितें राग? तुमी काडया रेवलेशन, रेवलेशन चॅप्टर 12 वर्स 17. उगडापण ग्रंथ, उगडापण ग्रंथ 12 अध्याय 17वी ओळ बरोवन काणग्या आतां. 12:17 वास बा. हे पळोवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासरप. हे पळोवन स्त्रियेचेर रागान पेटलेलो महासरप. महासरप कोण हो? तिच्या हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे हेर भुरग्यां बाळांचेर म्हणजे देवाचे उपदेश पाळटेल्यांचेर, देवाचे उपदेश पाळटेल्यांचेर आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर, आनी जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर झुजोंक भायर सरलो. झुजोंक भायर सरलो. Praise the Lord. तो आज आमचेर झुजता, जेजूक साक्ष दितेल्यांचेर, उपदेश पाळटेल्यांचेर. तुमची समजणी सूख तशें सांगून आमकां पुटोवन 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 घालूंक पळयता. Praise the Lord. इंग्लिशान वाचशें कोणी? The dragon was furious with the woman and rest of her descendants, all those who obey God's command, faithful to the truth revealed by Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हे पळोवन स्त्रियेचेर रागान पेटलो. कित्याक? स्त्रियेक सोदोवंक जावना. ती स्त्री कोण? Praise the Lord. Praise the Lord. Genesis chapter 3 verse 15. उत्पत्तीचो ग्रंथ 3 अध्याय 15वी ओळ काडा. थंय बरयला, केदळा मनशान पातक केलें. पयली स्त्री Eve, first woman Eve committed sin. The second woman, second Eve is Mother Mary. Praise the Lord. Praise the Lord. वाच बा. Verse number 15. Verse 15. तुझे आनी स्त्रिये मध्ये तुजे आनी स्त्रिये मध्ये पळया. तुजे The first prophecy is given by God. पयिल्लें प्रवादान देवान केल्लें. केदळा देवाचें योजन ते वैरपदा सैतानान केलें. आतां देव आनी सैतान, देव सांगता तुजे आनी स्त्रिये मदें, सोमा आयका, तुजे मदें your offspring and our offspring, तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें, तिजे संतती आनी तुजे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो. I will put enmity, हांव दुस्मानकाय घालतलो. आनी तिची संतत, आनी तिजी संतत तुजे मुस्ताक चेंचतली, तुजे मस्ताक चेंचतली, चेंचतली. Praise the Lord. Read it in English. I will make you and the woman to hate each other. Yeah, your offspring and our offspring will be always be my enemies. Our offspring will crush your head. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. हांव तुजे मदें आनी त्या स्त्रिये मदें कितें घालतलो? दुस्मान काय घालतलो. तिजे संतती मदें आनी तुजे संतती मदें दुस्मान काय घालतलो. तिची संतत. Praise the Lord. Praise the Lord. ती म्हळ्यार कोण? ओंकार साहेबीन. ती म्हळ्यार कोण? उशी. उशी मदर मेरी. मोरी जेजून प्रवादन कर सांगता, मोरी एक येव एक दाखोवन सांगता. आनी एक स्त्री, पयली स्त्री पडली, तिच्या संतती मध्ये तुज्या संतती मध्ये तिजी संतत तुजी मस्ताक चेंचतली. कोणाची संतत मस्ताक चेंचतली? कोणाची? कोणाच्या मस्ताक चेंचतली? सैतानाच्या. सैतानाच्या मस्ताक चेंचलें कोणें? कोणें? आनी की मदर मेरी म्हणून सांगा, ताका प्रोटेस्टंट पात्र उडयतात आमचेर. Praise the Lord. Soma आयका, तिची संतत ती मोरी, तिची संतत कोण? Praise the Lord. आनी मस्तक चेंचलें कोणें? जेजू. Praise the Lord. थाळयो पेटून नरकांत दिवया. हालेलुया. हालेलुया. तिची संतत मोरी my, she has her own role but she is not the saviour. Praise the Lord. Hallelujah. तिका वरतो स्थान आसा. ती सोडवणदार, सोडवण्याच्या सोडवणदार नाही, सोडवण मध्यस्थ क्लोसो. तिचे मुखांतर जेजू आयलो. Her offspring that is Jesus, he will crush your death. तुम्ही पॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवी पळयल्यार, I think all of you might have watched Passion of Christ movie. Praise the Lord. Very beautifully that Mel Gibson I think depicted very nicely. ताजे मस्ताक कशें चेंचलें? That is the cross. थंय तावन ताणें मस्ताक चेंचलें. Praise the Lord. Isaiah प्रवादी, आयजाया 7:14. इजाया प्रवादी 7:14 वाचा. इजाया प्रवादी 7:14. या 7:14. 7:14. देखून सरेस्पराचेर, देखून सरेस्परूच तुमकां एक खुणा दितालो. पळया आयजायाची प्रोफेसी. देखून सर्वेस्पर तुमकां एक खुणा दितलो. पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. एक तरणाटी स्त्री कितें जातली? गर्भेस्त आसा. गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दिताली. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दवरताली. ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरीजय. मुखार वाचीचे. इमानुएल म्हळ्यार इमान ना, तें अंतू ना, तें जॉनांत आसा. तें जॉन अंतू ना, तें इमानुएल म्हळ्यार दुसरें. इमानुएल म्हळ्यार कितें? देव आमच्या सांगाता. God is with us. देव आमच्या सांगाता आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bible सांगता ती एक तरणाटी स्त्री. Praise the Lord. आज साबार जांचे आर्ग्युमेंट, मोरी दुसरी भुरगीं आसली. Praise the Lord. Hallelujah. तशें जावन मोरी एकलोच पूत न्हय. पळया आमी लुकास वांजेल काणगे. Open Luke chapter 1 verse 26. All of you. सव्या म्हयन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या नाजरेत नावाच्या एक शारांतले एक अहंकारी सरशी पाठायलो. ओके, आनी एक फावटी वाचपा. सव्या म्हयन्यांत, सव्या म्हयन्यांत देवान, देवान गब्रिएल दुताक, गब्रिएल दुताक गलिलेयाच्या, गलिलेयाच्या नाजरेत नावाच्या, नाजरेत गावाच्या एक शहरांतले, एका शहरांतले एक अहंकारी सरशी पाठायलो. अहंकारी सरशी पाठायलो. Praise the Lord. Praise the Lord. कोणे पाठयलो? देवान. कोणे पाठयलो? देवान. देवान पाठयलो. कोणाक धाडलो? गब्रिएल. कोणा कडेन धाडलो? अवंकारी सरशी. कोणा कडेन धाडलो? अवंकारी सरशी. मोरये कडेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एक दीस देव देवाच्या राजान मिटींग चलतालें. देव म्हणा लागलो, गब्रियल. गब्रियल आयलो, येस my Lord. पळय थंय पळय, थंय एक स्त्री आसा, ती म्हज्या उतरा प्रमाणे चलता, तूं तिच्या लागीं वचून म्हजो संदेश सांग. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. To get a permission देवान दुताक धाडीजे पडलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवान आमकां दिले फ्रीडम, देवान केदाळच नाश करूंक ना. कित्याक आमकां फ्री will देवान दिला. ताका दुताक सांगलें, गब्रियलाक सांगलें, गब्रियला वचू, म्हजो संदेश व्हरून वचू, त्या स्त्रियेक सांग. कितें सांग? बायबल सांगता पळया, 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलेयाच्या नाजरेत नांवाच्या एका शारांतल्या एका कोणा सांगत कोणा सरशी धाडलो? एक अवंकारी सरशी. अवंकारी. Bible says she is virgin. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एका अवकारी सरशी ताणें धाडलो. कितें जालें? हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. जुजे नावाच्या दादल्या लागीं करार जाल्लें. देवान सगळें रेडी करून दवरलें. तिजी मान मर्याद वचून नजो. कितें जालें? ते अवंकारीचें नांव मोरी. ते अवंकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो. देवदूत भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले. कितें म्हणा लागलो? नामान देवाचे कृपेन. इंग्लिशान कितें बरोवन आसा? Peace be with you. The Lord be, Lord is with you. You, if you see another translation, it is NRSV. The translation differs from original Hebrew or Greek. आमी पळयता, highly favored one, highly favored one. Some translation says highly favored one. It's true. She is a highly favored one. Hail Mary, full of grace. There is no less, no more. Praise the Lord. Praise the Lord. You are full. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bible सांगता कोणाचे उतर? देवदूताचे उतर. देवदूताचे उतर कोणाचे उतर? देवाचे उतर. नमान देवाच्या कृपेन भरलेले. कोणाच्या कृपेन भरलेले? देव. तर तुम्ही कोण तिच्याकडे कृपा ना म्हणूंक? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Who are you to say there is no grace in her? Bible says there are people they are greater than word of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hail Mary, full of grace. नामान देवाच्या कृपेन भरलेले, सर्वेस पर तुझे संगाता तुझे आसा. संगाता आसा. आमी नामान मोरये म्हणटाना, नामान मोरये इगर्ज माते रसले मागणें न्ही, बायबलान बरयल्लें मागणें. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Praise the Lord. Praise the Lord. नामान मोरये कृपेन भरले, देवाचे देवाच्या कृपेन भरले, सर्वेस पर तुझे संगाता. Word of God heals us. Rosary is nothing but word of God. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Okay, मुखार वाचबा. ही उतरां आयकून आयकून मोरी सगळीच शर्मेली. मोरी सगळीच शर्मेली. आनी हो नामान कसलो जावं येत? आनी हो नामान कसलो जावं येत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळो देवदूतान तिका म्हळें. तवळो देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये. भिये नाका. Fear not. Do not be afraid. भिये नाका मोरये. देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस्त जावन. पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो. वर्तो जातलो. आनी परमोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज वासीचे मुखार पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य आसा सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचे सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटके अंत आसचो ना. मुखार पूण मोरी. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हें घडचें कशें? हांव अजुनूय अवंकार. अवंकार. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एका अवंकार स्त्रिये लागीं एक आंज बुडवो येवन सांगता, तूं गर्भेस्त जातली, ताका जेजू म्हूण नांव दवरी जाय. Praise the Lord. मोरी एक फावटी शर्मेली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बरें फळ मेळ्ळें जाय जाल्यार रूख कसो जाय जाय? पाड रूख खाल्यार बरें फळ मेळटा की? बरो. Praise the Lord. Praise the Lord. बरें फळ अन्ना आनी जोखिमाच्या अन्नाच्या उदारी देवान रसलेलें जावन आसा मोरी. आनी बरें फळ दिवंक त्या जेजूक एक गर्भ जाय आसलो. देवाक एका रुखा तावन उत्पत्ती करी येतो न्हय, सुपरमॅन वयर तावन पडोन येतो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. सुदेव चिंताले तो खंय रायाळ कुळयेन जल्मता. Praise the Lord. Praise the Lord. ताका पवित्र सल्लो सांगता. ती म्हणा लागली, हें जावचें कशें? हांव अजून अवंकार. I am a virgin. म्हाका कोणी दादलो गोत्तू ना, म्हाका कोणा लागीं संबंद ना. Praise the Lord. Praise the Lord. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमन्नाथाची सकत तुजेर सावळी घालतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आज देवाचो आत्मो तुजेर येतलो, तुज्या गर्भांत एक जागो जाय जंय एकलोच व्यक्ती पवित्र आत्म्यांत देवाच्या कृपेंत मोरयेच्या उदारी जाल्लो जेजू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Bible सांगता साराक उतर प्रायर देवान कितें दिलें? एक भुरगें दिलें. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ती खंयची सकत? अब्राहमाक देवान त्या प्रायर सकत दिल्ली, ताज्या खणान देवान सकत दिली. पूण हांगा देवान ताज्या पवित्र आत्म्याक धाडलो एका उदारी, आनी त्या उदारी जेजूचें रगत मांस कोणाच्या उदारी तावन काडिल्लें? कोणाच्या उदारी तावन काडिल्लें? मोरयेच्या. Praise the Lord. Hallelujah. ताकाच आमी म्हणटा ती आर्क पेट खंय जेजूक तिणें जागो दिलो. Praise the Lord. Bible सांगता कितें जालें? पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नत देवाची सकत तुजेर सावळी घालतली, देखून तुजे तान जल्मच्या भुरग्याक भागेवंत देवाचो पूत म्हणटले. Is the son of God, भागेवंत Holi. आनी पळय जेजू एक साक्ष दिवन प्रूव करता देवदूत. Praise the Lord. Hallelujah. ताची सुवार्ता साक्ष दिवन प्रूव करता. Praise the Lord. Praise the Lord. थोडे येदोळ वय वय म्हणटे आसात. Praise the Lord. Hallelujah. व्हडा शब्दान हालेलुया. हालेलुया. एक पोटी न्हिदले सक्कड हालेलुया. हालेलुया. तरी तुमी सक्कड न्हिदल्या म्हण जालें. Praise the Lord. हांवें कितें म्हळें? न्हिदले सक्कड हालेलुया म्हळें. Praise the Lord. Okay, न्हिदनातली सक्कड hallelujah. Hallelujah. Very good. Praise the Lord. Praise the Lord. कितें जालें हांगा पळया, मोरये आनी पवित्र सभे विशयान सांगता देवसार म्हणटा इल्लें न्हिदे हें पुरो आयकनाका म्हणटा. Praise the Lord. Praise the Lord. कितें जालें? बायबल सांगता एलिझाबेथ पळय ती वांज म्हणटाली सक्कड गर्भेस्तीण जाल्या. तेदवा मोरयेन म्हळें आनी देवदूता सांगलें कित्याक देवाक असाध्य जावचें कितेंच ना. There is nothing impossible for God. Praise the Lord. Praise the Lord. सक्कड सर्ग राखोन आसा. एक फावटी सर्गार स्तुती बंद पडली कोणा, ही अहंकार कितें जाप दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. देव मनशाच्या जापीक राखोन आसा. पयल्या स्त्रियेक नाडलें देवसारान, खंय दुसऱ्या स्त्रियेक नाडूंक पुरो गी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी मोरयेन कितें म्हळें पळया, तिच्या स्वंत कुशेन बायबल सांगता पळय हांव सर्वेस्पराची साकर न, I am your handmade, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. ताळयो पेटून देवाक तुमी अर्घां दिवया. Hallelujah. That is the prophecy fulfilled from Genesis 3:15. तुज्या उतरा प्रमाणे, let it be done according to thy will, not my will. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. That was the free will. थोड्यांनी सांगोंक पुरो मोरयेक स्वातंत्र्य जावन देवाक कल्तीमान घालूंक तिका स्वातंत्र्य नासलें, तिका स्वातंत्र्य आसलें. कित्याक हे वेळार देवाक असाध्य ना म्हूण सांगलें की तिणें पळयलें कितेंय जावं दी, तिणें चिंतू पुरो. जिविश सोसायटी कल्चरांत जर तर काजारा पयलें गर्भेस्त जाल्यार पात्रान मारतात. Praise the Lord. Praise the Lord. मोयजेन बरोवन दवरलें तें सगळें तिका गोत्ता आसलें, जाल्यार हांव देवाचेर पातयेता. Praise the Lord. देवाचे ताजेर नदर घाला, तुमची मुखामळां परजळटली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. तुमी पळोवंक पुरो, ह्या आफ्रिका गांवांत, ह्या अमेरिका गांवांत ही निग्रो पयलें तांकां हे कामाक इकताले. एक फावटी एका विक्रापाच्या जाग्यार एक चेडूं, 12 वर्साचें चेडूं विक्रापाक गेल्लें. विक्रापा म्हळ्यार तांच्या घरांनी कामाक हाडून घेवंक. सगळ्यांनी चिंतलें त्या चेडवाक सक्कड आपोवंक लागले. सुमार बिड्डर आसले, सुमार जाण आसले ते रावन आपोवंक. सक्कड आपोवंक लागले. एकलो 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख पयशे सरते सरते गेलो. एकलो व्यक्ती थंय रावल्लो, तो सगळ्यांनी आपयल्याच्यान चड आपयतलो. अकरेक तो एका मोलाक पावलो, एका हंताक पावलो, कोणाकय आपोवंक जावना. तांणी चिंतलें इतले पयशे दिवन ह्या चलयेक व्हरून हो कितें करता काय. Praise the Lord. Hallelujah. ताणें त्या चलयेक आपयलें आनी थंय विक्रापाच्या सकडां मुखार त्या चलयेक सायन घालून दिलें, आज तावन तूं फ्री, फ्री जावन जिये. Praise the Lord. Hallelujah. व्हडा संतोशान ती चली ताज्या पांयां पडो म्हणाली, हांव मरता मसर तुजी सेवा कर मरता. Praise the Lord. Hallelujah. आज मरिये कडले देवान वरती विस्मिता तिच्या जिवितान केल्ली, तिने देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालो. Praise the Lord. Hallelujah. आज मोरये विशयांत उलोवच्याक हांवें तिनंत सवालां करची. मोरये थंय आसलें profound obedience, total surrender, complete trust in the word of God, विधेयपण, समर्पण, देवाच्या उतराचेर भरवसो. हे तीन गुण तुमच्या जिवितांत आसात की मोरयेक उलयतात न्ही मू. Praise the Lord. Hallelujah. Profound obedience. कितेंय जावं दी, तिणें मागीर सवाल केलें ना. ओनली वन क्वेश्चन, म्हाका कोणीय दादलो गोत्तू ना, हांव गर्भेस्त कशी जातली? Only one question, no more question. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. We get answer and we question God. पूण मोरये ते आसले एकच एक हांव चारणदासी. थोड्यांनी म्हळें, मोरये तुज्या पुता पिशें लागला. तिणें क्वेश्चन करूं ना देवाक. Praise the Lord. जेजू म्हणा लागलो, थोडी म्हणा लागली, तुजी आवय आयल्या, भायर रावल्या, तुका पळोवंक आशेता. आनी जेजू म्हणा लागलो, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजी बापय, कोण म्हजी उतर पाळता ती म्हजी आवय बापय. थोडे यंत काणी घेवन म्हणटात, अरे आवयक जेजू न्हू कितें दाखोवना, मोरयाद दाखोवना. चवथो उपदेश कोणसो, तुज्या आवय बापयक मान दी. Praise the Lord. तातल्या जेजून पातक केल्ले बरी जाते. जेजू गोत्ता आसलें त्या आवयक तुमी मान दिनाकात, म्हजी आवय म्हणून देवाचें उतर तिणें पाळ्ळां, त्या खातीर तिका मान दिया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हांव कुवेटाक येताना म्हज्या भयणीक पळोवंक गेल्लो, म्हाका उगडास येता. भयणीक येताना म्हजी आवय थंय आसली. सांजेर एक दीस म्हाका प्रिचींग आसलें, त्या प्रिचिंगांत हिलींग सेशन सगळें केलें. मागीर थंय आसलें एकलें सांगलें, फादराबाची आवय थंय आसा. म्हजी माय उबे रावली आनी सगळ्यांनी ताळयो दिल्यो. Praise the Lord. Hallelujah. म्हाका उगडास आयलो, जेजून सांगिल्ली देवाचें उतर पाळता ती बागी. Praise the Lord. Hallelujah. पाद्र्याबाची आवय म्हूण सरकार स्थान मेळना. Praise the Lord. तिजें जिवीत तिणें मागण्यांत तिणें जियोंक आसा. आमचें जिवीत आमी मागण्यांत जियोंक आसा. बायबल आमकां सांगता हांगा कितें सांगता, मोरी हें घडोवन जाल्या उपरांत ती थंय रावना, ती सगळे कडेन सांगना, I am the mother of God, I am the mother of God, I am the mother of God म्हणून धांवना. Praise the Lord. ती खंय गेली? एलिझाबेथाच्या घरा धांवली. पळया बायबल कितलो सोबीत तरान सांगता, हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या शहराक धांवाधावी गेली. थंय जकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हळें. Praise the Lord. Hallelujah. केदाळा congratulation म्हणटना hail Mary full of grace, इजो पवित्र आत्मो कोणा थंय गेलो? एलिझाबेथ थंय गेलो. बायबल सांगता एलिझाबेथ मोरयेचो नामान आयकतच तिच्या कुशींतल्या आसल्या बाळकान प्रेज the Lord उडकी मारली. Praise the Lord. Hallelujah. पळया भितर गर्भांत कळ्ळें, इसल्यान जुआंव बाप्तीस्त बसोन आसा, इसल्यान जेजू बसोन आसा. पयलें भेटिल्लें त्या गर्भांत. Praise the Lord. Hallelujah. आनी एलिझाबेथान पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन, कोणाच्या मातेन? सोम्याच्या, मदर ऑफ लॉर्ड. बायबल सांगता म्हजे भेटेक येवचें बाग खंय तावन म्हाका फावो जालें? तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडतस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडकी मारली. सर्वेस्परान आपणा कळीत केल्ल्यो संती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. Praise the Lord. Hallelujah. ती पवित्र आत्म्यान बरोवन कितें म्हणा लागली? स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें फळ जेजू. Praise the Lord. आमी नामान मुरये म्हणटाना कितें म्हणटा? नामान मुरये कृपेन मुरले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. बायबलाचें word. Praise the Lord. Hail Mary full of grace, the Lord is with you, blessed are you among women and blessed is the fruit of your womb Jesus. Praise the Lord. हें कोणें आमकां दिल्लें न्ही. थोड्या दिसांच्या रोजरी काल्याक म्हणटात वर्ड ऑफ गॉड. थोडे वर्ड ऑफ गॉड दादा 15 फावटी म्हणटात तें वर्ड ऑफ गॉड. आमी देवा लागीं विशेश तरान मागता. आनी आमी तेर्स म्हणटना तेर्साचें सेंट्रल पॉयंट मोरी न्ही, जेजू. Praise the Lord. Hallelujah. We are praying with Mother Mary. तिचें इंटरसेशन आमी जेजू कडेन मागचें. बायबल सांगता पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो समेत आमकां सांगा लागलो. Praise the Lord. Hallelujah. आनी दुसरो भाग कितें? संता मरिये देवाचे माये, संतामरी देवाची मे आमा बापयांक आता आनी आमच्या मरणाच्या कळेर आमेन. Holy Mary mother of God. Okay, आमी कितें विचारता? Holy Mary, you are full of grace, you are holy, तूं पवित्र, आमच्या खातीर कितें कर? विनंती कर. Please intercede for us, please plead for us. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुम्ही घरा पळया, घरा केदाळे पप्पा स्ट्रिक्ट, मम्मी इल्ली चड शिकता आसना. आमी कितेंय एग्जामान पयल म्हणी जाल्यार फस्ट मम्मी कडेन येचें. Praise the Lord. Daddy कडेन वचोंक गेलें बें, तो इल्लो स्ट्रिक्ट मनीस, भायर पळोवंक गेल्यार स्ट्रिक्ट दिसता. मम्मी कडेन लो वचून सांजेर व्हरून वचोंक ना प्रोग्रेस कार्ड, सकाळीं व्हरून वचोचें. सांजेर म्हळ्यार पप्पा इल्लो टायट जाल्यार कश्ट. Praise the Lord. मम्मीक दिवचें लो काणाक इल्ली वांयगी मानची, सांगचें एकान गेला आनी हे फुटी शिकता. मागीर लो ही सकाळीं व्हरून येता पप्पा कडेन, सांगता हाडे ताजे एकान गेला पूण आनी फुटी बरें काडटालो तो. Praise the Lord. Hallelujah. Influence इल्लें मागीर कितें करचें, आवयचें इन्फ्लुएन्स आसा, बापाय सायन घालून दिता. जर तर हाका बापाय मुखार वचोंक बें दिसता. Praise the Lord. Hallelujah. आवय हांवें सांगलें कुटमान काळीज, आमच्या पवित्र सभेंत एक काळीज आसा ती आवय मरी. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमी सांगता पास्टर म्हज्या खातीर मागा, फादर म्हज्या खातीर मागा, ब्रदर म्हज्या खातीर मागा, मोरये म्हज्या खातीर मागा म्हणच्यान कितें सूख आसा. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जायत बायबल पळया, काडया जुवांव सोवांजेल दुसरो अध्याय, जॉन चॅप्टर 2 क्विकली, आनी एक च्या पिवचे पयलें. जॉन चॅप्टर 2. च्या म्हणटना तोंडार बारी प्रकाश मागता. Praise the Lord. बारी हांगाच्या ऑर्गनायझेशन टेस्ट च्या केल्या. Praise the Lord. Okay, ओळ 1 इंग्लिशान आसली कारण पळया तुमी. एस ताणें कोंकणीन वचोय तांकां म्हळें ना, जुवांव सोवांजेल 2 ओळ 1. ओळ 1 गी वय. 2 दिसां उपरांत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. ओके. थंय जेजूची आवय आसली. ओके. जेजून आनी ताच्या जेजूक आनी ताच्या शिसांकय लग्नाचें आपोवणें आसलें. ओके, बरो. Praise the Lord. Praise the Lord. Listen carefully. 2 दिसां उपरांत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. जेजूची आवय खंय आसली? थंय आसली. शिसांक कितें आसलें? आपोवणें आसलें, इन्विटेशन आसलें. Praise the Lord. जेजूक इन्विटेशन आसलें. आमी पयलें आतां काजारां कशें म्हळ्यार हॉलांत टोस्ट मास्टर आसा, एम सी आसा, मास्टर ऑफ कॅलामिटीस, तो काले कॅलामिटी करता करता वचून आमकां. Praise the Lord. Hallelujah. आदलीं काजारां, आदलीं काजारां कितें म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत आदलीं काजारां पळोवचें पुरो म्हाका भाग मेळिल्लें. काजाराक रांदूंक येचें म्हळ्यार म्हाका बारी खुशी. Praise the Lord. Hallelujah. इल्लो सादारण म्हणटाक रांदपी, ताका कुकून घातल्यार बियेना, रांदूंक येता. हांवें रांदलें, हांवें मात्र जेवचें, तुमकां जेवंक जावचें ना. Praise the Lord. Hallelujah. आनी जेजू आमी सांगता, वळी सांगतना सांगता हांव अळे काजारात 2 दीस पयल्यान तेजे माटोकांनी घालूंक आसा, सुदारचो नोरीचे तुमी पुरो. Praise the Lord. मोरी 2 दीस पयले ते इंत आसली. जेजू सीस थोडे सकाळी मिसाक येवच्या, थोडे हॉलाक येवच्यात. जेजू आनी सीस इन्विटेशन काण घेवन तांकां इन्विटेशन आसलें, काजाराक आयिल्लें. Praise the Lord. Hallelujah. Bible सांगता 3री ओळ, थंय वायन उणो पडलो. Praise the Lord. थोड्यांनी चिंतलें हांगा सोरो वांट्टाले म्हणून. Praise the Lord. आमच्या घरा कोणी आयल्यार आमी रसना दिता, शरबत दिता, टँगो गी मँगो गी आनी घालूंक दिता. Praise the Lord. Hallelujah. आदल्या काळार आदली कोणी आसल्यार गोड उदक दिताले. Praise the Lord. आतां गोड धांवला, उदक धांवला. आतां गोड आनी उदक मिक्स करून स्पिरीट करतात. Praise the Lord. Hallelujah. Wine म्हळ्यार कितें तुमी पळयला? हांव चिंतलो गांवांत आसता, आमच्या गांवांत इंडियांत आसतना वायन म्हळ्यार तांकां फुल्ल सोरोय wine. Little wine fine, more wine swine. Praise the Lord. हांव केदाळा कॅनडा गांवाक गेलो तेदाळा म्हाका कळ्ळें वायन म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें की म्हणून. ते हिवाच्या गांवांनी सडावातो हांगाच्या वायनान जाल्यार 13% अल्कोहोल आसा. पूण ते व्हडले व्हडल्या बोतलीन भरतात, पिकनीक येतात आनी वायन व्हरच्या उदका बरी एक एक ग्लास पियेतात आनी सगळे जेवण जाताना ते एक ग्लास वायन, तातूंत अल्कोहोलीक कंटेंट ना. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी आमी थोड्यांनी घरा वायन करतना म्हणच्या इल्लो गोव घालया रे, इल्लें किक्क मेळचें. Praise the Lord. Hallelujah. आनी वायन म्हळ्यार हांगा खंयच्या घराय गेल्ल्या कुडल्या पिवन पोडा म्हूण दिनात. जुदेवांचें दस्तूर कितें, हीट. ह्या हिटाक ते येताना तांकां एक एक ग्लास वायन दिताले आनी ते वायन पिवन भितर येवन बसताले. Praise the Lord. Hallelujah. आतां कितें जालें, वायन उणो पडलो. आनी चिंतलें इल्लो लोक येता म्हणून, पूण लोक चड आयला, वायन उणो पडलो. आनी जुदेवांचे मनीस बारीक कठीण मनीस, तुमकां जुदेवांची वळख आसल्यार तांचे वटेन डील केल्यार कळटात. कित्याक म्हाका पोरनो सोलो अर्थ जावंक सुरू जालो थोड्या तांच्या, because तांचे रुल्स रेगुलेशन सो स्ट्रिक्ट. तांतू ते तशें जावन जेजू म्हणटालो तांचे कठीणाय, काळजाची कठीणाय, or harden they harden their hearts. Okay, हांगा कितें जालें, ते कितें करताले, श्राप घालताले. हें कुटुंब पाड जावन वचों. नव्या जोड्याक आमी थोडीं काजाराक येता, काजारान जेवण उणें पडल्यार कितें म्हणटा, एब्बे कळ्ळें चेप्पे काजार, 500 जाणांक आपयलां, 300 जाणांक जेवण दवरलां. Praise the Lord, hallelujah. आनी थोडी आतां 4 फावटी खातात, मागीर मीठ उणें आहलें. Praise the Lord. तांणी लज्जा दिवंक वतना आमी खावंक वचना, आमी तांचे खातीर मागोवंक येता. Praise the Lord, hallelujah. कितें जालें आतां पळया, जेजू थंय आसलो, मोरी थंय आसली, हांव आनी जेजू आसच्या घरा कितेंय उणें पडोवंक नजो. Praise the Lord, hallelujah. कोणें येवन मोरयेक सांगो ना कितें म्हणी कर ना. मोरयेन पळयलें भितर घुसू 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 उलयतात, कितें जाता, वायन ना, मोरया दिता. तिका गोत्ता आसलें म्हाका अद्भुतां करूंक जायनात. Praise the Lord, hallelujah. पूण हांगा आसले एकल्याक अद्भुतां करूंक जातात. कोण तो? थंय आसल्या कोणाकी गोत्ता ना, एकल्याक मात्र गोत्ता आसलें. कोण ती? मोरी my. Praise the Lord, hallelujah. जेजू शिसा मदें बसून आसलो, हांव चिंता संतोषून आसलो, तांच्या मदें उलोवन आसलो. मोरी माई भितर पळयली आनी जेजूक आपय लागली, जीजस जीजस, योशुआ योशुआ. जेजून 2 फावटी पळयलें, तो आयलो, म्हणालो, what mummy. Praise the Lord, hallelujah. कालें mummy. ती म्हणा लागली तांच्या लागीं वायन ना. ताका ताणें जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक. Praise the Lord, praise the Lord. सुबार जण म्हणटात जेजून तिका म्हळें स्त्रिये. Praise the Lord. Malayalam भाशेन ट्रान्सलेटन स्त्रिये केलां, कानडी भाशेन या कोंकणी भाशेन स्त्रिये म्हळ्यार फुलनेस ऑफ वुमनवूड. एका बायल मनशां स्त्रिये म्हळ्यार पाड वर्ड न्हय, पूण थोड्यांनी म्हणटा जेजून रेस्पेक्ट दिवना. हांवें सांगलें चवथो उपदेश, जेजून रेस्पेक्ट दिना जाल्यार पाता केल्ले बरी जाता. जेजून स्त्रिये म्हणून जेजून म्हळ्यार उले, उले म्हळ्यार पवित्र, पवित्रिणीये, पवित्र. बाये कोंकणी ट्रान्सलेट केला, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. Praise the Lord, hallelujah. आवय आपण म्हणटा तांच्या लागीं वायन ना, तो म्हणटा म्हजो वेळ. बायबल सांगता, बायबलान बरयला हर एकाक एक वेळ आसा. जेजूक एक वेळ आसलो, ताजो वेळ येवंक नातुल्लो. पूण तवळ ताज्या आवयन साकरांक सांगलें, साकरांक आपयलें, कित्याक म्हजो पूत हांवें सांगलें करतात, तो येदोळ करना म्हणून सांगचो मनीस न्हय. Praise the Lord, hallelujah. साकरांक आपयलें आनी म्हणा लागली, तो कितें सांगता तें तुमी करा. Praise the Lord. आनी ती वचून बसली. Praise the Lord. तिका 100% गॅरंटी आसली. आमी मागता आमकां 100% गॅरंटी ना. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. जेजू आतां कात्रीन सिरकोन पडला, आवयचें उतर आयकोवचें गी, टायम येवंक राखचें गी. Praise the Lord, hallelujah. जर तर आवयचें उतर आयकना, चवथो उपदेश तुज्या आवय बापायक मान दी. हांवें काय मान दिचें उतर आयकचें, आतां कितें करचें? टायम येना जाल्यार वडना. मोरयेच्या मागण्यान टायम येवना जाल्यार जेजूचो टायम येवचे बरी मोरयेन केलें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आज मोरयेचें इंटरसेशन कितें मोरये मागीर आमच्या खातीर मागता. सगळ्या संवसारांत आमी पळयता, ती सांगता पातकाक पाठ करा, जेजू लागीं येया, तो कितें सांगता तें करा. मोरी सांगना हांव कितें सांगता तें करा म्हणना. तिजी सुवार्ता इतलीच, whatever he tells you do. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आमी पळयता कितें जालें, जेजून सांगलें सगळ्या त्या भरण्यांनी उदक भरा, उदक भरा आनी आतां व्हरून दिया. Praise the Lord. जेजून केल्लो वायन कसो आसत. Praise the Lord. सकट पिवन म्हणा लागले, आबा बाबा आबा, बरो वायन लिपोवन दवर न्हू, सुमार वायन पयलें दिला. Praise the Lord, hallelujah. जेजू उरलें दिना, उरोवन दिता. Praise the Lord. आमी साबार फावटी उरलें दिता, हांव चड उरला रे तांकां दी, कोणी भिकारी येता ते व्हरून दित रे. Praise the Lord, hallelujah. निमाणें आयिल्ल्यांक उरलें घालचें तशें न्हय. जेजू, जेजू सकडांक fresh, he gives fresh because he is always fresh. Praise the Lord, hallelujah. Bible सांगता जेजूचें हें पयलें असर्य एकॉर्डिंग टू जुआंव, जुआंच्या सुवार्ता प्रमाणे तो सांगता जेजून आपलें पयलें असर्य केलें मोरयेचें intercession. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी एक निमाणें एक उतर आमी काडया, ताच्या उपरांत आमी च्या पिवंक या. Praise the Lord. जुआंव सोवांजेल काडया. Take John chapter 19 verse 25. John chapter 19 verse 25. 19 verse 25. Yes. हेणे जेजूची आवय, ताचे आवयची बहीण क्लियोपासाची पतीण मोरी आनी मगदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली. उबी आसली वय. आपले आपले आवयक आनी तिचे बगलेन असलेल्या मोगाच्या सिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord. पळया आतां निमाणें जेजू कुर्सार आसा, स्त्रियो सकल आसल्यो, शिस सकल आसलो, थंय शिस कोण म्हूण नांव दिवना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आपल्या आवयक आनी तिचे बगले नासलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. त्या घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आपल्या आवयक आनी तिच्या बगले कित्याक जेजू मरोंक येतना जेजून पळय लागलो, म्हजी आवय एकली उरता. जेजूक भाव भयणी आसल्या, जेजू म्हणटालो म्हज्या भावाच्या घरा वचून राव. Praise the Lord. Hallelujah. आतां म्हाका कोणी ना, ती एकली जाता, हांव बापा लागीं फाटी येता, म्हजें कार्य मुगदो न्हू. म्हज्या आवयक हांवें एक अरेंजमेंट करी जाय. जेजूच्या last will on the cross. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. कितें म्हणा लागलो, ताणें बगले नासले शिसाक पळोवन तो शिस कोण. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. शिसाचें नांव दिवना, हांव तो शिस अशें चिंता. हांवें कल्पन करचें. थंय एकलो प्रोटेस्टंट शिस आसलो. जेजू म्हणालो, पळय आयच्या दिसा हांव ही आवय तुजी आवय. Praise the Lord. Praise the Lord. तो म्हणा लागलो, म्हाका सुवार्ता प्रगट करचें काम अंत पुरो, तुजी आवय पळोवंक म्हाका जायना. Praise the Lord. Hallelujah. एकलो पेंतेकोस्त भाव आसलो म्हण हांव चिंता. आनी तो म्हणा लागलो, म्हाका हालेलुया म्हणूंक तो टायम पावना आनी आवय कोणें पळोवचें. Praise the Lord. Hallelujah. आनी निमाणें बायबल सांगता, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणालो, ही तुजी आवय. त्या घडये तावन त्या शिसान तो शिस कोण कातोलीक साबेन कातोलिकान तिका आपणाची करून घेतली. ताळयो पेटून देवाक आर्गां दिवया. हालेलुया. हालेलुया. आज आमच्या सभेंत हांव तिका वण्णरून पळयतात. ती मरी माय आमच्या सभेंत आसा, आमच्या खातीर विनंती करता, ताणें सांगलेले बरी करा. हर एक कडेन तिणें तिजी खंय दर्शनां दिल्यांत की थंय तिणें सांगल्यांत जेजूचींत उतरां. Praise the Lord. Praise the Lord. ही सतां थोडे बोटी देवसार पयस करता, मोरयेक सोलवंक पळयता. बायबल सांगता त्या सर्पाक राग आयलो, जेजूचे उपदेश पाळ, देवाचे उपदेश पाळटल्यांचे जेजू साक्ष दिवच्याचेर झगडें करूंक तो गेलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी सकळ उबे रावया. दुनियांत काळजाचेर आमी दवरया. आमी कातोलीक सभेशान एक बूक बरयला, वाय I am Catholic. हाजे थोड्योच कॉपी हाडल्यो, तुमकां जाय जाल्यार भावान हांव झेरॉक्स करून तुमी काण घेवयेत, ना जाल्यार कोणी हांगा रिप्रिंट करता जाल्यार ताका आमी परमिशन दिता. आनी 12 पॉयंट्स आसात. Catholic church, idol worship, we Jesus, holy mass, confession of sins, honouring the saints, baptism, prayers for the dead, purgatory, vows and offerings, Mother Mary, truths of the Bible. आमच्या बाबा हांवें सांगलें टी के जॉर्ज, ताणें बाबान बरयल्लो. आमी इंग्लिशाक तो ट्रान्सलेट केला, सुमार भाशेंक, डच भाशेक ट्रान्सलेट जाला, सिंगाळी भाशेक ट्रान्सलेट जाला, तामीळ भाशेक ट्रान्सलेट जाला, मलयाळम भाशेक ट्रान्सलेट सुमार आनी ट्रान्सलेट केला. तुमी जाय जाल्यार तुमी कोंकणी जाल्यार ट्रान्सलेट करयेत. केला म्हूण हांव चिंता, म्हाका गोत्तू ना. पूण साबार जाणांनी पळोवन साबार जाण भावार्थाक फाटी आयल्यात. बायबलांतलें कोटेशन काण्ण आमी दाखयलें आनी बेंगलोरच्या आर्चबिशपान ह्या बुकाक परवणगी समेत दिल्या. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ओ भाऊ म्हाका खेदाळय म्हणटा, तो आतां 15 वर्सां हांव सुवार्ता प्रगट करता आसा. ताका साबार जाणांनी आपयलें, तुका पास्टर करता, 8,000 रुपये दिता, तुका तुजे कट आवट घालता. ताका तो म्हणालो, म्हजो पप्पा पियेता म्हणून हांव शेजाऱ्याक वचून पप्पा म्हूण आपयना. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजी साबा सोमाना म्हणून हांव शेजाऱ्याच्या आनी एका कडेन वचना, सभेंत रावन हांव सभे खातीर मागता. सभा बांदचें काम आमी करया, पडचें काम न्हय. Praise the Lord. मोरी माय केदींच सभा पडचें काम करूं ना, बांदचें काम करते आसा. सगळ्यांक लागीं हाडचें आसा, सगळ्यां खातीर आमी मागया. कोणाक आमी द्वेश दिवचें नाका, तांच्या खातीर मागया. दोनूय आमी काळजाचेर दवरया. सबार घडये आमी चिंतलां मोरये माय विशयांत विरोध चिंतलां जावंक पुरो. सबारांनी आमकां सांगतना आमी चिंतलां आमी आराधन करता, पूण मोरयेचें इंटरसेशन मात्र तिजे कडेन रोजरी हांवें पळयलां. जैलांत हांव सुवार्थ प्रगट करूं येतना हर एक थंय आसले जैलार जैलाचे कैदी म्हाका म्हणटाले, फादर म्हाका एक रोजरी दिया, म्हाका न्हीद पडना. हांव गळ्यांत कोंत घालतना म्हाका राती बरी न्हीद पडटा. Because rosary can bind the Satan, rosary can bind the evil powers. केदाळ एक कोंत तुमच्या गळ्यांत तोंत तुमी खाण घेतात, त्या कोंता दोरी तुमकां जैत मेळटा. देवाचें उतर तुमी खाण घेतात. ह्या घडये तुमकांच मोरये मायच्या हातान समर्पण दिवया. कथोलीक पवित्र सभेन जेजूचे शिस्त जावन आमी जिवन आसतना आमचे वयर सैतानान धाड घालनातले बरी आमच्या खातीर दीस आनी रात, आमच्या कुटुंबा खातीर दीस आनी रात विनंती कर माये म्हणून आमी मागया. आमी सकट सांगता मागया. सोम्या जेजू, तुज्या आवयक आमची आवय कर, कुर्सार तावन तुवें आमकां दिली. काना शारी तिजे मागणें, तिजी विनवणी तुवें आयकली. सोम्या जेजू, आयच्या दिसा तुज्या आवयक आमची आवय करून दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. मोरये माये, बापाच्या कुशेक तुवें कालती मान घालोय. विधेयीपण, सामारपण, उतराचेर भरवसो तुवें दवरलोय. आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांत विधेयीपण, सामारपण, उतराचेर भरवसो दवरून काल जावन जियोंक कुरपा दी. पवित्र कातोलीक सभेंत क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोंक कुरपा दी. म्हज्या मोती दिवची, सभे विरोध दिवची सर चिंतपां पयस कर. म्हाकाय एक मध्यस्थीण जावन विनवणेची मागण्याची झुजारी जावन आशिर्वादीत कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दुनियात आमच्या वयर उबारया आनी देवा बाबाक आमी अर्गां दिवया. ताची सुटकात आनी आमकां मोरये मुखांत जेजूक ह्या संवसार दिलो. मोरये मागीर आमच्या खातीर विनाती कर, आमचे मुखली शशना हर एका खातीर विनाती कर. जेजूचे खरें साक्ष जावन ह्या सभेंत अखेर श्वास पर्यंत आमी जियेतले म्हूण बसवणी करना. आमी सक्कड सांगता देवा बाबाची स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. व्हडा ताळ्यान आमच्या मती दिवची मोरये माये विरोध हर एक शिनपा जेजूच्या नांवान मोडून पडोवन दित. आमचो मध्यस्थ जेजू, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. मोरयेच्या विनवण्याक बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो कान दितात. पवित्र आत्म्यान भरलेले माये ह्या राती आमच्या खातीर माग. आमच्या जिवितांत अखेर श्वास पर्यंत तुजी सुवार्ता, आमचो आत्मो आनी आमच्यो गोड तुज्या पुताच्या सुवार्तेन समर्पण जिवाची कृपा आमकां भावो कर. जेजूच्या नांवान आमकां जैत, उतरान भलायके, रक्तान सुटका. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise and glorify you Jesus. Thank you, thank you for the truth that you are revealed tonight for every one of us. हर एक सतत तुवें आमकां शिकयल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. केदें वरतें बाग मोरयेचें, प्रसूत जावचें आपल्या देवाक. आवय तरी हांव रावचें सरबेसांच्या दीक जावन सोबच्या. बोडव्यां संगी करया नामान म्हायती आमच्या तारोकाची लागीं सरया. आमकां बादशावेची. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आमकां